जो उंडो जमीन उत्पन्न करता तो रुचीचो आनी घोटायेचो जातलो। त्या दिसांनी तुजी गोरवां लांब रुंद मैदानार चोरतली, जमीन काततली। ज्या दिसा कोटांचो भोस्म जातलो त्या व्हडल्या निसणटणाच्या दिसा सगळे उंच पर्वतांचेर आनी सगळ्या दोंगराचेर जोरी फुट्टल्यो आनी उदकाचे व्हाळ व्हांवतले। सर्वेस्पोर आपुणूच मार फार करून आपले पोरचेचे गाय बांदून बरें करतलो। त्या दिसा चान्ने सुर्याच्या वोता इतले कडक जातले आनी 7 दिसाचे वोत एकाच दिसाक पडलेले भाशेन व 7 पावटी कडक लागतले। देवाचे उतोरे देवाचे वडपकार देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी। सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सगळी सुभागी। आनीक फावट म्हणुया, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सगळी सुभागी। सर्वेस्पराक वाखाणात तो भोव बरो, ताच्या मनाक स्तोत्रां गायात। आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाखाणूंक फावो। जेरुसालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता, इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा। जबाब, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सगळी सुभागी। वापसोळी काळजां तो नव्यान बरी करता, तांचे गाय बांदून तो पेकयता। नोकेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला, दर एकाक तो नव्यान वळखता। जबाब, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सगळी सुभागी। थोर आनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पर, ताचे जाणवायेक मीठ मेळना। तालत्यांक सर्वेस्पर उंच काडटा, नोश्ट्यांक तो जमनीर शेवटिता। जबाब, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सगळी सुभागी। उद्गार, आमचो मोलसुबीदार, ताणेंच आमकां समूट दिल्या। तो आमचो राजा, तोच आमची सोडवण करतलो। जेजू जुदेवांच्या देवस्थानी शिकयता, सखेची बरी खबर परगटीत आनी सग जिन्सांचो पिडारो बरो करीत सगळ्या नगरां गांवांनी भोंवतालो। आपल्या 12 शिश्यांक आपोवन हाडून जेजून ताका मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मे काडूंक आनी सगळ्या जिन्सांचो पिडारो बरो करूंक तांकां पदवी दिली। ताणें ताका अशें म्हणलें,
इस्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढरासोशी वचात आनी वचून सर्कीचे राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, खोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुम्ही फुकट घेतला, फुंक्याच दिया. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आकारी तुका Christa. सर्कीचे राज लागीं पावला. फुकट घेतला, फुंक्याक दिया. भयणीं भावनो, आमी हे भाशेन सगळीं जाणां जेन्ना मोगान जियेता तेन्ना हे भाशेन करता. सर्कीच्या राज्यांत आमी आमचें पळयना, आमी दुसऱ्यांचें पळयता. दुसऱ्यांक बरें करूंक आवडटा. कित्याक? दुसरो कोण तो? दुसरो जावन आसा एक सांदो, ती एकेच कुडीचो आनी हांवूय तेच कुडीचो सांदो. ताका लागून आमचे कुडींत कितेंय तर जालें जाल्यार रोखडेंच सगळें आमचें आंग त्या एका बागाक आतां सांगता. टेंशन ते भाशेन आमी जेन्ना असलो मनोभव एटिट्यूड आमच्या सोबेन दवरता तेन्ना की आमी सो खुशेन दुसऱ्यांची सेवा करता. आनी हे बरी की जाणेन आमकां ताचे कुडींत एकठांयला, ताचें मिसांव आमचें मिसांव जाता. ताका बापायन धाडलो, ज्या मनशा कुळाक ताणें आपले सारकी केल्ली, तांकां सुस्कार दिल्लो, जिवीत दिल्लें, ताचें जिवीत आमी जियेता. तरी पूण आमचे वस्तुंगी तें जिवीत आमच्यान बापायचे येवजणे प्रमाणे जिवंक जालें ना. खूब शेकडे गेले, सकी आपल्या पुताक धाडून ताणें कशे भाशेन मनशा कुळान आपल्या सारकी जिवंक जाय तें जेजू सगळें आमकां दाखयलें. जेजून आपलें जिवीत बापायक एकवटून सगळ्यो वस्तू केल्यो, उलोवप आनी ताची चाल. ताका लागून तो कितें करतालो? सदांच रातचो बरो वेळ बापाय सुरी सारतालो आनी हे परी सारल्या उपरांत ताचें सगळें जिवीत बापायक एकवटून तो विसव घेतालो. बापा सगळें आनी बापूय ताका सगळी खोटाय शक्ती दितालो पवित्र आत्म्या उद्देशी. आनी सकाळीं उठल्या उपरांत परतून तो वेळ बापा बरोबर सारतालो. आनी हाका लागून ठामपणी तो लोकांक म्हणटालो, हांव उलयतां आनी करतां तें हांव न्हय, म्हजो बाप म्हजें सगळें करता. तुमी जर म्हाका पळयला जाल्यार तुमी बापाकूच पळयला. हे परी ताची चिंतना भावना सगळी बापायची आसलेली. हेच बापायक जाय आसलेलें मनशा कुळा सगळें जेन्ना ताणें आमकां रचली. हे भाशेन आमचो संबंद लागशिलो, एकवटाचो, खोलायेचो जावंक जाय आसलेलो. पूण तो ताचे सगळें जालो आनी ताणें आमकां ताचो पवित्र आत्मो दिला. आनी ताका लागून आमी इतलीं जाणां आसा आनी आनीकूय सगळ्या संवसाराक पडलेलीं आसा, तितलीं ताच्या एकवटान जियेता. हीच जी क्रांती ताणें हाडलेली ती ताणें परगटलेली आसा सोंपेपणी. भयणीन भावन हें आमी जाणो, हांगसर जाणो, खूब जाणो, पूण तें आमच्या जिवितान हाडूंक आमकां ताचीच करपा जाय. आनी भगवत इनास जाची आमी 500 वर्सां परिवर्तनाची संभ्रमता ह्या वर्सा, तो आमकां तेंच सांगता.
की ही घोटाय आमी बापाय कडेन मागूंक जाय. एका भिकाऱ्या सारकी भीक मागूंक जाय, म्हाका जाय म्हणून सांगूंक जाय. आमी जाणो तो आमकां सगळें दितलो, पूण तें दिवच्या आमी खालतीकायेन ती मागणी करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी हे भाशेन मागणी करता तेन्ना तो आमकां सगळें दिता. आनी कित्याक दिता? दुसऱ्यांक दिवंक जाय म्हणून. आमी कितें करता, आमकां दिलें की ना मागीर तें आमकांच दवरता आनी तें मागीर पिड्यार जाता. पूण जितलें आमकां दिलेलें आसा तेन्ना आमी तें दुसऱ्यांक दितले तेन्ना तें वाडत वता. एक कॉप तातूंत तर दूद, च्या, उदक घालें जाल्यार तें तशेंच दवरूंक जायना. तें आमी खाली करूंक जाय. आनी जितलें आमी खाली करतात तितलें आमच्यान तें मरूंक जाता. तेच भाशेन देव आमचें जिवीत आपल्या जिवितान भरीत आमकां ताचे सारकी भरीत. आनी ताणें पळय अशे भाशेन सगळ्या देवस्थानांनी वचोन देवाचें सगळेचें राज आयलां म्हणून परगटलें. तेच भाशेन तुमकांय तें परगटूंक तो आतां आपयता. आनी तुमी ते भाशेन देवाच्या पोटानूच तें करीत जाल्यार तें सुफल जाता. नाजाल्यार आमी पळयलां खूब उलयतात, आश्वासन दितात, पूण तें आमी पळयना. फकत तात्पुरतें आनी तितलेंच. पूण पातक वाडत वता, आपलेपण वाडत आसा. भ्रश्टाचार, बलात्कार असली सगळ्या सुवातीचेर चलता. आनी हाका लागून आमकां वीट आयिल्ली आसा खरें. पूण आमी देवा कडेन मागया. आनी देवा कडेन मागतच जाल्यार ही क्रांती आमचें सगळें तो घडून हाडटलो. आनी आमी जेजून आपलें जिवीत वाडयलें ते भाशेन वाडोवपाक आमी भिवूची ना. कित्याक जेन्ना जेजून आमकां सांगलां हांव सो खुशेन तें दितां आनी सो खुशेन तें परतून घेतलो. कित्याक तें जिवीत ताणें आमकां दाखयलां. तेच भाशेन आमी ताचें सगळें जियेतले. हांव तुमकां एकूच सुचयतां, सदांच सगळ्या जाणांक, आतां इतलीं वर्सां जालीं हांव तुमकां सदांच म्हणटा, आमच्या हातांनी इतली शक्ती आसा. आमी तर अशें आमचे हात लागीं हाडीत आमच्या गांवांशी इतले पयसतान फुड्यान इतली हांगसर ऊब आसा ती जेन्ना आमी उदक शिजयता ताचो वाफ येता ते भाशेन ही गरमी आमच्या हातान ती भायर सुट्टा. ती तर आमी हे भाशेन हात जोडीत जाल्यार ही शक्ती आमची कुडींत वचोन जी नेगेटीव एनर्जी आमच्या चिंतनाक आनी भावनाक लागून आसा ती नपयत जातली. आमकां सुटका मेळटली आनी आमी ते घोटायेन व्हरोन येतले. ही घोटाय आमकां जाय. फकत जेवणांत आमकां घोटाय मेळटा तीच न्हय, पूण ही आत्मीक शक्ती आमकां जाय. पूण मदर तेरेसा इतली ती अशक्त दिसताली, इतली ती बारीक आसलेली, पूण कितली शक्ती तिचे सगळें आसलेली की तिच्या उतरांनी तिच्या आसण्यांतूच सगळेंच बदलतालें. ही शक्ती देवाची. ही देवाची शक्ती आमी गोळा करूंक जाय. भयणीनो भावनो सगळीं जाण तुमी ह्या वेळार अशे हात तुमचे जोडात, दोळे बंद करात, पाट स्ट्रेट करात आनी तुमच्या सुस्काराक हाजीर जायात. हो सुस्कार देवान आमचे सगळें घातलेलो आसा. जेन्ना मनशाक ताणें रचलो तांच्या नाकपुड्यांनी ताणें हो सुस्कार घातलो आनी ताचो आत्मा आमचे सगळें हे पुरी ताणें आमकां दिवन आमचें जिवीत देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत करून हें ताणें केलेलें आतां पर्यंत तो करीत आसा. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयांची बोटां आसा थंयसून तकले मेरेन आमी सुस्कारान व्हरोन येता आनी सुस्कार भायर सरतना तकलेसान पांय मेरेन तो भायर सरता. ताका हाजीर जाय. इतल्याक तर आमी हाजीर जाय जाल्यार आमी खरेपणी आत्म्याच्या पावंड्यार आमचें जिवीत चालूंक लागतलें. आनी आत्मीक शक्ती आमकां जाय. कुडीची शक्ती चड उरप ना म्हणून मनाची, ना म्हणून भावनांची,
पूण ही सगळी एकवट काळजान थाण म्हणटा न्हय कुडींत मनांत ओतम्यान हे परी आमचें जिवीत आमी सारूंक जाय जिवंक जाय आनी तेन्नाच ही क्रांत आमचें सगळें घडोवन येतली तेन्नाच की देवाचें राज आमचे भितर घडोवन येतलें आनी हें राज आमच्या उतरांनी कडल्यान साडींतल्यान आमच्या मनोभवांतल्यान एटिट्यूडांतल्यान तें दिसूंक लागतलें तेन्नाच की आमी निस्वार्थीपणान दुसऱ्यां पासत जियेता तेन्ना आमचेच पासत जियेता म्हणून आमकां कळोंक लागतलें देवाच्या हुकुमा प्रमाणे ताणें आमकां सांगलां सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या जिवाच्या बोळान सगळे तुजे शक्तीन आनी सगळे तुज्या मनान सर्वेस्पर देवाचो तूं मोग करतलो म्हणजे तूं ताका आजीर जातलो आनी जशे भाशेन तूं देवाक हे परी पूर्णपणे आजीर जाताय तेन्ना तूं दुसऱ्यांकूय तेच परी आजीर जातलो कित्याक तो दुसरो सांदो ताचोच पूण हांव ताचोय सांदोच एक सांदो दुसऱ्या सांदाक हे परी तांकां दितलो आनी जसो पेल्याचो मोग करताय तसोच तुजोय तूं मोग करता कित्याक पेल्या सगळें तुजेंच जिवीत आसा ही क्रांती जेजून घडोवन हाडलेली आसा ती आमचे मदें घडोवन येवं प्रत्येक सुस्कारान सुस्कारूच न्हय पूण जेजू जावन आसा तो सुस्कार कित्याक तो जावन आसा हें जिवीत आमचें सगळें आमच्या सांद्यांनी कुडींत मनांत ओतम्यान तो येता आनी सुस्कार भायर सोडटना आमची चिंतना बरी वायट वजडी कितेंय जावं ती सुस्कार सोडटना ताच्या नांवान ती भायर काडुया जेजू जेजू सुस्कार काबार जायसर जेजू म्हणीत तर हें सगळें भितर हातूंतलें भायर सरतलें ताचें दंड म्हणटून तो तें भितर करता आपल्या अमोलीक रगतान आनी आमकां सुटका दिता फकत ताच्यान आमकां सुटका दिवंक जाता तो व्हडलो क्रांतिकार पूण एकदम सुशमिकायेचो शांतीचो आनी आमकां तेच शांतीन तो दुसऱ्या सुस्कारान भरून काडटा आनी ताचो पवित्र आत्मा आमकां दिता प्रत्येक सुस्कारांत हें आमचें सगळें घडटा आनी आमी तर हे भाशेन जियेत रातची 5 मिनट न्हिदच्या आदी आनी सकाळीं उठ्ठाना 5 मिनट तो जेजू भाशेन आमचें जिवीत घडोवन काडटलें आनी आख्खी रातभर आमी जेजून घडोवन येतल्या कित्याक आमी जावन आसा ताचेच कुडीचे सांदे हे परी तो आमचें सगळें आनी आमी ताचें सगळें जियेतल्या आनी हो एकवट एक चार आमी सगळ्यां मदें घडोवन हाडटले आनी तितलेंच न्हय ताच्या मिसावांत आमी सहभागी जावंक लागतल्या जेजू आर्गां दिन वाचतुका कित्याक ह्या सगळ्या क्रांतिकारांक तुवें एकठांय केल्या ताचें जिवीत तुजेंच जिवीत जावन आसा पूण तुजी सोशमिकाय तुजी जाणवाय तुजी बोडाय तांच्या कुडींत मनांत ओतम्यान घडून हाड सगळीं जीं आमचीं देसां आसा तीं आतां आमी देवा बापा मुखार उबारुया सगळीं उबी रावया आनी तीं घेवया आमच्या बाब साहेबाक बीस साहेबाक आनी सगळ्या आयदनिकांक पवित्र आत्म्या वरवीं नवसरून तांणी सगळ्या संवसाराक क्रिस्ताचो बूट परगटूंक आनी सगळ्यांक एक सोडवणीचें हात्यार जावं बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका संवसारांत दर एका मनशाचे बरे कार्या वरवीं आमचे समाजांत बदलोप येवन अदीक करून आमचे क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी
जेजूचे पावलांनी चलून दुसऱ्यांक स्वताची नितीची आनी उजवाडाची वाट दाखोवंक ताका कृपा आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. जिवीत बदलूंक नासलोल्या पातक्या पासत तांणी देवाचे मोगाची काकलूत क्रिस्ता वरवीं आपणावंक आपल्या पातकी जिवितांतली ओळून आपले काळीस घेवंक जिविताचे कुरपेक उटकें करून आयतें जावंक जेजूक आपल्याशी राव म्हूण मागल्यार पुरो आनी सगळे आटकोळीक फुडो करून ती जैतिवंत जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. आयज हे मिसा बलिदानाक एकठांय जावन वांटो घेतलेल्या भावा भयणां खातीर मागुया, जांची काळजां बदलपाची उज्यान लासतात आनी जी आमचे माणकुलें गोंय जे भाग्यवंत फ्रांसिस्काचे मोगाचे आसले तें गोंय राखूंक सांबाळूंक आनी नवें बांदूंक सोदतात तांच्या वावरांत सुर्गीचे बापा हे फावो करूंक मागुया. दयाळ जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. तुमची खासगी मागणी आसा ती आतां ह्या वेळार बापा मुखार मारा. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. बाबा सोबीच्या ही तुजी सगळी ही मागणी तुका उबारता. तुवें ती सदांच आमचें आयकलें आनी जेन्ना आमी काळजान थावन जेजूच्या एकवटान करता तेन्ना तूं आमकां सगळें तितलेंच न्हय आनी जें बरेंपण आसा तें तूं फाव करता. ह्या काळजांनी पेटलेलो उजो तुज्या मोगाचो जसो लग्न फ्रांसिसाच्या काळजान पोतालो त्याच मोगान सोशणिकायेन ताणें हो सगळो भार फुडें वचच्या. ताका सगळे जाणांक तुजी खूब भाग जेजू सगळ्यांक ताका बळ आनी ताचें जिवीत एकवटान सहभागिलेपणान मनशा कुळाक सुटका सोडवून बरेंपण सदांच तशें संस्कारान जावं हें तांच्या काळजांनी हेंच आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. आमेन. C30 रुपये मागा. त्यात बरयता कॅपिटल जी आर कॅपिटल जी विथ GSRP गोवा स्वराज पार्टी RG विथ GSR. तुमच्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें मागणें बलिदान आनी देणी देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी कुयबेक आमच्या नेमक्या पवित्र सुवेच्या दावा सगळेच खोर मारून घेव. सोड बलिदान देवा उजवाडाच्या बाप तुजे मोहिमेचो पोरजोड आमच्या काळजांनी उदेसो कर आनी रातचो सगळो कालो पयस करून तुज्या एकल्याच पुताच्या येण्या वरवीं आमी उजवाडाची भुरगीं म्हूण दिश्टी पडोशी कर आमच्या सुर्या तुज्या पुताच्या क्रिस्ता वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी शासनाचे देवा, सर्व घालीन सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापूण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे बुरविलें येवजण पूर्ण केलें आनी शाश्वीत तारुण्याचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्तीच्या सोर दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोधतरी गायता. जेन्ना उंडो आनी सोरो तो बदलून आपले मांस आनी लोगत करतलो आनी आमकां किरकोळ मनशांक तो वापरता. हें सगळें ताची मिलाग्री विपरी घडून हाडच्या. तर भक्तीपणी ह्या वेळार आमी ताच्या जिवितांत वागता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रत्व्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी लोगत आपलेच खुशी कोश्ट मरोन सुसूपाच्या आदी जेजून उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेज दियात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन जेवण जातोच जेजून काळज घेतली, तुका नव्यान दिनवास वता. ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्यान साश्णीक कोरोनाचें निरोगत पातकांचें भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. वार्ताचो गूट परगोटुया. Sumia Jesu ami ondokata ani ekashi lepieta tipevoti tumoi bavariso ami dojemo lohan purgota. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भाव केलें, देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवटी आमा सुमेस्तान पवित्र रत्ना वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली चे पवित्र सुबेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा फिलीप दारी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या ह्याची वर्गा बरोबर तिका पिकी मोगांत वाडोव न जेवणपणाचो बरवासो दवरलेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खातीर ह्या वेळार आमची भाव भयणां जी मेलिल्ली आसा बरें करून ती भायर सरलेली पूण तांचेर पातकान तांचो नाश केलेलो आसा ह्या सगळ्यांचो आमी उगडास पूण तांचो भाव जगतूचो भाव जावन आसा बाबा मोगाचो तो आजून संपवप तूं सदांच पयलो घेवन हे सगळें बरें करून सगळे नंबर घातली आसा आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगली तिजे पयली भाग्योन झुजे भाग्योन दवरून दवरता सोद कारण तुका मानवलें ते सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन फ्रांसीसा बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वाडय तांच्या सांगात तुजी महिमा गावून आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू खान पवित्र रत्नाच्या कोणान सोपदेदार बापा सर्वोत्तमांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान जेजूचे हे मोगाचे मागणे जातून सगळे तातूंत आदारलेले आसा ते आतां म्हणटाना काळजान ताण ते म्हणया आनी ताचें राज जें ताणें आमकां देवळान स्थापून ते भशेन ते घडटा सगळीं जाणां आतां ताच्या पवित्र रत्नाच्या पोटान म्हणया आमच्या बापा सुखीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संवस्कार आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदाराच्या दिसताचे येण्याक आमी बरो अशें वगलेता तर आमकां तुजें उदार खातीर सोर पातकांतली सुख्यान सोर आकांतांतली वाटाय सुम्यांची क्रिस्ता तुवें दवरून दितात म्हणलें आनी आतां आमकां आमचो हाचेर आसल्यार तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट काड आनी तुजे कशें प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जगचियेक आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान तुजी शांती सुद्दां तुमचे सगळें आसूं जेजूच्या एकवटान आनी एकामेकाक ताची शांती दिवया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां शासनाच्या जिविताक सांबाळून आमेन. D41 तुझे बाय मोजा देवा
Zavio sir, good morning. आमी सगळीं आमचे दोळे बंद करुया आनी भितरल्यान जेजूक आजीर जावया. तो आमच्या कुडींत मनांत आनी आत्म्यांत आतां जियेता. तो सदांच थिंजूर आसा. जशी भाशेन आमचे कुडीक आमी जेवण दिता ते भाशेन तो आमकां येवन आमकां गोठाय दिता. ताचे गोठायेन आमच्यान
आत्मीक झूज मोगाचे फुडें व्हरूंक जाता. ज्या मोगान ताणें आमकां आपलें जिवीत सगळें ओपून दिलें, बोली कसो तो आमचे पासून नेलो आनी ताणें आमकां सुटका दिली. हे फुडें आमी एकामेकाचो मोग करच्याक जेजू तूंच आमकां तुजी जाणवाय, तुजी खोटाय, तुजें बळ सगळें जें आमकां मोगाचें तुज्या भुरग्यांक फावो जावंक जाय तितलें आमकां फावो कर. जशे भशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान हें मागणें म्हणून आपलें जिवीत सगळ्यांच देवाक समर्पिलें आनी देवान ताचो उपयोग केलो. जशे भशेन जेजून आपलें जिवीत बापायक भेटयलें आनी ताचो पवित्र आत्मो ताका फुडें व्हरतालो, तेच भाशेन आमकां सगळ्यांक व्हरच्याक हें मागणें हांव म्हणटां आमच्या सगळ्यां पासून. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें दितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजे खोशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. कोणाले बापा, तुज्या दिव्य जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगळ्या जाणांक वाचता, कित्याक व्हडा भक्तीन तुमी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आयल्या. ताच बरेपण तुमकां फावो जावचें. ताचे विनंतींतल्यान तुमचें जिवीत पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान फुडें व्हरचें तुमकां सगळ्यांक हांव बरें मागतां. आनी जशे भशेन ताणें देवाच्या मोगान आपलें काळीज पावून दुसऱ्यांकूय ताणें त्याच मोगान पायली आनी आमी हाका लागून आमचो राज्य आसा. तेच भाशेन तुमी एकामेकाच्या जिवितान देवाचो मोग उत्पन्न करात आनी ह्या मोगान खरेपणी ताणें सांगलां सुर्गीचें राज लागींच पावलां. मुखेल दियात कित्याक आमकां मेळिल्लें आसा. तर तो बाकीचे सगळे तुमचे पासून करतलोच. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन जे तो तुमचे सगळें बरेपण मनशा कडेन करूंक सोदता ते तुमचे सगळें बरें. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुजे काळीज तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. सगळेंच आसतालें. देखून जेजूचें नांव देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची आनी सोडवणेची बरी खबर बरी खबर परगटूंक परगटूंक देसा देसांनी देसा देसांनी तुमगेलोय तुमगेलोय आनी तुजो जीव आनी तुजो जीव झरोन मेलोय. सोडून मेलोय. ह्या पासून ह्या पासून बापान तुका बापान तुका स्वर्गांत स्वर्गांत मोहिमेंत भरलो मोहिमेक व्हरलो आनी संवसारांत आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. कुसूंक दिली ना. येद्याण्या खातीर ह्या देण्या खातीर संतोशान संतोशान आमी बापाक आमी बापाक दिनवासता दिनवासता आनी आतां आनी आतां आमचेच पासून आमचेच पासून तुजी विनोती मागता. तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक आमचे आत्रेक बापाक मानतात बापाक मानतात. तसले जाल्यार तसले जाल्यार तुजे विनोतीन तुजे विनोती ते शाक्ती पावय ते शाक्ती म्हूण पावय मागता मागता. आनी सोपता पासून आनी सगळ्या पासून तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळे बापाक वाखाणटा. आमेन. आमेन. San Francisco
Famous side live.
थंय एक बायट जो खूप जाण लायनीर आहा लायव्ह आसा फाल्यां येता मरे फाल्यां कोद्या येता फाल्यां यो म्हणून 14 एक बायट घेता लायव्ह लायव्ह आहा फेसबुकाचेर म्हाजेर 2 हेचेर आसा लायव्ह आसा फेसबुक ओके आतां स्पेशल ओके मनोज परब आसा हांगा ओके आरजीचो मेन खडाप तर स्पेशल आयज स्पेशल मास दवरलो तुमच्या खातीर हेच्या बद्दल कितें उलोवपाचें या आमी थँक्स गिवींग मास आसले आमचे आनी आमचे जे क्रांतिकारी आसले सो आमी देवा कडेन मागपाक गेल्ले हांगा की आमकां सगळ्यांक घोट दवर आमी देवाकूय थँक्यू म्हणपा येयले की देवान आमकां इतली शक्ती दिली भुरग्यांक आमकां सगळ्यांक एकठांय केले हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हे कांयच मोदी दवरच्या आदी सगळे जाण हांगा आयज पावले देवा कडेन सगळ्यांनी मागले की आमकां सगळ्यांक ताकद दी एकठांय दवर आनी जे आमी गोंय राखपाक फुडें सरला तशेंच आमकां स्ट्रेंथ दी आनी फुडें व्हर म्हणून आनी आमकां देवाचेर विश्वास आहा ज्या देवाच्या विश्वासाचेर आमी चलत येयला अजून मेरेन तो देव आमकां सदांच राखतलो सदांच आमच्या वांगडा रावतलो आनी सदांच आमकां एकठांय दवरतलो आनी स्ट्रॉंग दवरतलो ओके मनोज आनी सगळ्यांक खबर तूं गोंया खातीर खूब वावरता सगळ्यांक खबर इलिगॅलिटी खातीर तर हांगासर एक इलिगॅलिटी येता ओल्ड गोवान तुका खबर आसतलें प्रोटेस्ट चालू आसा तेच्या बद्दल कितें उलोवपाचें हे जे आयज गोंयान कितें चल्लां आमचे जे प्रोटेक्टेड हेरिटेज सायट्स आसा त्या सायटांचेर हांगा इलिगल कन्स्ट्रक्शन हांगा भायल्या लोकांक हाडून हांगा दवरतात व्हडले बिल्डर्स जाले बारीक स्लम्स वॉट एवर आमचे जे गोंयचे हेरिटेज प्लेसीस आसा तेचेर आयज जो सरकारान वार केल्लो आसा सरकारान जो एटॅक केल्लो आसा आनी दीस इज अ प्लॅन्ड एटॅक अशें न्हू फक्त गोंय काबार करपाक हे सगळें चल्लां आनी हे जे लिडर्स म्हणून आमी चूज केल्ले ते लिडर्स नाय ते डिलर्स जाल्ले सो हें जे कन्स्ट्रक्शन आहा पळय हें कन्स्ट्रक्शन डेमोलिश जावपाकूच जाय एनी कॉस्ट ते डेमोलिश जावपाक येतलो तेन्ना फर्स्ट जे काम जातलें तें आमचें हें जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे हेरिटेज सायटीचेर जालां तें कन्स्ट्रक्शन डेमोलिश करपाचें काम हो सरकार करतलो सुप्रीम कोर्टान पासून तेंच्यांनी जर चॅलेंज केल्यार सुप्रीम कोर्टान पासून आमी वचोन थंय तेंकां चॅलेंज करून तें डेमोलिश करपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स 100% करतले मनोज तुज्या भुरग्या दिसलेले तूं दिस जितलो म्हाजो प्रेझन्स आहा तितलोच इम्पॉर्टंट आहा तितलोच त्या भुरग्यांचोय प्रेझन्स आहा सो ते भुरगे रेव्होल्युशनरी गोवन्साक एकूण एक भुरगो हांगा हांवूच न्हू विरेशूच न्हू A to Z भुरगो जो आयज रेव्होल्युशनरी गोवन आहा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्साक एज अ फॅमिली तो रिप्रेझेंट करता तो त्या प्लेसीचेर हांव आसूं नाजाल्यार आमचो खंयचोय भुरगो आसूं दॅट प्रेझन्स इज इम्पॉर्टंट आनी आमी सगळे एकाच प्लॅटफॉर्माचेर आसा हांगा मनोज एका वयल्या लेवलार ना जाल्यार विरेश एका लेवलार ना जाल्यार आनी कोण तरी सकयल्या लेवलारशें कांय ना सगळे एका लेवलार आहा सो आमचे एवरी टायम आमचे गोंय जेन्ना गोंयाचेर वार जातलो तेन्ना आमचो गोंयचो पूत जो आसा गोंयचो भाव गोंयची भयण जे आसा ते सदांच जागे जातले तेच लेवलाचेर ती आसतली तेच क्रांतिकारी भावनेन ती फुडें सरतली आनी ह्याय पयलीं फुडें सरला आनी ह्याय फुडें सरतली सो अशें धरूं नाका की एवरी टायम मनोजूच येतलो मनोजूच कितें करतलो आमकां सगळ्यांक आमकां गोंयकार रेव्होल्युशनरी म्हणून फुडें सरपाक जाय आनी सगळीं फुडें सरलेले आहा तें पळोवन म्हाकाय बरें दिसता खूब ओके लास्ट आनी पॉलिटिकली आतां गव्हर्मेंट स्वता म्हणटा इलिगल ओके डेप्युटी तुमी पयला आसतलें सगळ्यांचे स्टेटमेंट सगळ्यांनी हांगा इलिगल इक्को टायम कित्याक मोडपाक आनी जाणटे बसले आमचे जाणटे बायला बसले लोकांचो प्रेशर येयला म्हणून तेंच्यांनी आतां मोडपाचे फक्त तेंच्यान डेमोलिशन ऑर्डर काडला अजून डेमोलिश करूंक ना अशे कितलेशेच आयज मेरेन हे आसतले कन्स्ट्रक्शना जेंचेर डेमोलिशन ऑर्डर आहा लालाकी बसती आमच्या थंय थिवे आसा तेजेर डेमोलिशन आहा कितलीची स्क्रॅप यार्ड आहा कोलवाय तेंचेर डेमोलिशन आहा पूण ती जातात अशी ना ते फाल्यां कोर्टान वयता स्टे हाडटा आनी सरकार सुशेगाद रावता आनी हेंच तेंचें चल्लां आनी ह्याय कन्स्ट्रक्शनाच्या हितून आमकां हें दिसता की हें डेमोलिशन फक्त नांवांक तेंच्यांनी काडलेलें जेन्ना ते खरें डेमोलिश करतले जेन्ना ते खरेंच जमनीचेर आसतले सामके फ्लॅट आसतले तेन्ना आमी ह्या सरकाराक मानतले ना जाल्यार हें जे नाटकां चल्ले आतां फक्त डेमोलिशन काडप तुजें लेटर हेचें लेटर तेका धाडप तेचें लेटर तेका धाडप ब्लेम गेम करप हें सगळो ड्रामा आनी इलेक्शन येयला इलेक्शन लागीं पावलो लोकांचो पावर तेंकां दिसलो लोक एकठांय जाले तो पावर पळोवन तेंच्यांनी हें डेमोलिशन फक्त नांवांक काडलां अशें आमकां दिसता जेन्ना ते उडयतले तेन्ना आमी खरें मानतले आयज मेवतलो तेंकां तुमी वचून ते बसले ते हय आमी तेंकां मेवटले 100% आमी कोण बसला तेंकां मेवटले आतां वयताना आनी तेंकांय सपोर्ट दितले या थँक्यू आनी सगळे तुज्या टिमीकूय थँक्यू टायम दिलो बद्दल And don't give it up.